ही देवीची जी स्थापना आसा ती आमचे कन्नड समाजाचे जे लोक आसा ते गेले हांगासर 50-60 वर्सांले रावता आनी तेंच्यांनी ह्या देवळा फाटल्यान एक धाकटीशी घुमटी बांदलेली ती थोडी आमची आजी बी आसा अजुनूय. ती मुर्ती कमीत कमी म्हाका दिसता 40 ते 50 वर्सां पयलींची आसा आनी आमच्या सगळ्यांची इच्छा आसलेली की आयज ना फाल्यां आमी ती मुर्तीची देवूळ बांदतले म्हणून. आनी आमचे कडेन हो इतलो धाकटुलोसो जागो आसलो कित्याक बाकी सगळो गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्लो म्हणून आमी कितें केलें सगळ्यांनी मेळोन ट्राय केलें की जाता तितले बरें देवूळ बांदपाक आमी केलें आनी तितून देवीचोय साथ आसा कित्याक म्हाका दिसना इतल्या अशा जाग्याचेर कोण तरी परमिशन दिता पण तरी सुद्दां देवीन साथ दिवन आमचें देवूळ अशा प्रमाणे जाल्लेलें आसा. गेले 4 वर्सां जाली आमी देवूळ बांदताय आनी सगळ्यांक मेन म्हणटा ते आमचे जे गांवचे लोक आहा आमच्या वाड्यार कमीत कमी 35 घरां आसा आनी तितूंतली 80% कन्नडा समाज आसा आनी बाकीची मिक्स आसा पण ते सगळे जाणांनी मेळोन आमी हे जे देवूळ आसा ते 4 वर्सां जाली आमी प्रयत्न करून बांदता.